शिवोलेच्या आमदार डिलायला लोबो हांणी आयज वेल्ला काणका हांगा भूमिगत वीज वाहिन्यो घालपाच्या कामाचो केलो शुभारंभ। आता खबरो विस्तारान केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आयज 2024 ते 25 वर्सां खातीरचो आयज अंतरीम अर्थसंकल्प सादर केलो। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास ह्या मंत्राचेर आधारीत देशाक 2047 वर्सां मेरेन विकसीत करपा हेतान हो अर्थसंकल्प सादर केला। ह्या अर्थसंकल्पान आयकरदात्याच्या येणावळ स्लॅबान कसलोच बदल करूंक ना, पण वर्साक 7 लाख येणावळ आशिल्ल्या लोकांक कर मुक्त केल्यात। कॉर्पोरेट टॅक्स उणो करून तो 22% हाडला। परफॉर्म, रिफॉर्म आनी ट्रान्सफॉर्म ह्या धर्तरेचेर ह्या अदमासपत्रक तयार केला। संसदेत उलयतना अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलें, गरिबी, युवा, बायलां आनी शेतकरी हे देशाचे मुखेल स्तंभ जावन आसात आनी ह्या स्तंभाची उदरगत जाल्या शिवाय देशाची उदरगत जावंक शकना। देखून अर्थसंकल्पान ह्या 4 गजालींचेर चड भर दिल्लो आसा। And Annadata, their needs, their aspirations and their welfare are our highest priority. The country progresses when they progress. All four require and receive government support in their quest to better their lives. Their empowerment and well-being will drive the country forward. Garib Kalyan, Desh Ka Kalyan. We believe in empowering the poor. The earlier approach of tackling poverty through entitlements had resulted in very modest outcomes. When the poor became empowered partners in the development process, government's power to assist them also increases manifold. फाटल्या 10 वर्सांत सरकारान आपल्या वेगवेगळ्या येवजण्यांतल्यान 25 कोटी लोकांक गरिबींतल्यान भायर काडल्यात, अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी मुखार सांगलें। In these 10 years, the government has assisted 25 crore people to get freedom from multi-dimensional poverty. Our government's efforts are now getting synergized with energy and passion of such empowered people. This is truly elevating them from poverty. Direct benefit transfer of 34 lakh crore rupees from the government using PM Jan Dhan accounts has led to savings of 2.7 lakh crores of rupees for the government. शेतकरी हो अन्नदाता, देखून ताका केंद्र सरकारचे फाटबळ मेळप हे अत्यंत गरजेचे आसा। ताची उदरगत जाल्यारूच देशाची आनी पर्यायान संवसाराची उदरगत जावंक शकता। देशांतले लागीं 18.8 कोटी शेतकऱ्यांक सरकारान सबसिडीच्या माध्यमांतल्यान मदत केल्या। Every year under PM Kisan Samman Yojana, direct financial assistance is provided to 11.8 crore farmers, including marginal and small farmers. Crop insurance is given to 4 crore farmers under PM Fasal Bima Yojana. These, besides several other programs, are assisting Annadata in producing food for the country and for the world. Electronic National Agricultural Market has integrated 1,361 mandis and is providing services to 1.8 crore farmers with trading volume of 3 lakh crores of rupees. The sector is poised for inclusive, balanced, higher growth and productivity. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज अंतरीम अर्थसंकल्प 2024 ते 25 संबंधान उलयतना सांगलें की हो अर्थसंकल्प सर्वसमावेशक आनी नाविन्यपूर्ण म्हळ्यार इन्क्लुझिव्ह आनी इनोव्हेटिव्ह आसा। हो अर्थसंकल्प गरीब, युवा, बायलां आनी शेतकऱ्यांच्या उदरगतीचेर चड भर दिता। भारत 2047 मेरेन देश कसो विकसीत जातलो हे मतीन दवरून ह्या अर्थसंकल्पाची बांदावळ केल्या, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें। ये बजट इंक्लूसिव और इनोवेटिव बजट है। इस बजट में कंटिन्यूटी का कॉन्फिडेंस है। ये बजट
विकसित भारत के 4 स्तंभ युवा, गरीब, महिला और किसान सभी को एम्पावर करेगा। निर्मला जी का ये बजट देश के भविष्य के निर्माण का बजट है। इस बजट में 2047 के विकसित भारत की नींव को मजबूत करने की गारंटी है। संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी या अर्थसंकल्पाविषयी उलयतना सांगले की हो अर्थसंकल्प उत्साहवर्धक आसा आनी देशाक 2047 मेरेन विकसित करपाची मोख साध्य करूंक शकता। भारत की इकॉनमी की साइज जितनी इस समय है, इसमें पूरी तरह से मैं आश्वस्त हूं इस इंटरिम बजट के कारण ही जो भी इंडिकेशन इस बजट से मिले हैं कि हमारी इकॉनमी जो आज दुनिया की टाइप 5 कंट्रीज में है उसकी साइज बढ़कर 2027 तक मोर देन $5 ट्रिलियन जाएगी और 2030 आते आते मोर देन $7 ट्रिलियन तक पहुंच। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी सांगले की हो हंगामी अर्थसंकल्प 2024 ते 25 हो ऐतिहासिक आसा आनी समाजातल्या सगळ्या थरांतल्या लोकांचो विचार करून तयार केला। कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो भारत में एक नई क्रांति और परिवर्तन पिछले एक दशक में आई है, एक विकसित भारत का लक्ष्य, एक आत्मनिर्भर भारत का लक्ष्य, एक विश्व गुरु बनने का लक्ष्य, उन तीनों लक्ष्यों के प्रति पूर्ण स्पर्धा के साथ और गति के साथ भारत बढ़ चुका है। भारतीय जनता पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा हांणी ह्या हंगामी अर्थसंकल्पाबद्दल खुशी उक्तायली। ये आवास योजना लाए जाने का निर्णय एक क्रांतिकारी कदम है। अगले 5 साल में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत लगभग 2 करोड़ घर बनाने का निर्णय लिया गया है। अगले 5 साल में अब हमारी सरकार 3 करोड़ से अधिक लखपति दीदी बनाने का सुनियोजित लक्ष्य रख करके चली है। MSME सेक्टर को ग्लोबल बनाने के लिए सरकार ने जो निर्णय लिया है वो आत्मनिर्भर भारत के लक्ष्य को साकार करने में मदद देगा। इस बजट में पर्यटन पर भी खासा ध्यान रखा गया है। रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के लिए हमारी सरकार प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना में 1 करोड़ घरों की छतों पर सोलर पैनल लगाए जाने का निर्णय ले रही है। मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी अंतरीम अर्थसंकल्प 2024 बद्दल आपले मत उक्तायतना सांगले की हो अर्थसंकल्प विकसित भारत 2047 चे सपन साकार करपी आसा। या अर्थसंकल्पान गरीब, युवा, बायलां आनी शेतकारांच्या उदरगतीचेर चड भर दिला। हे बजेट जे आसा हे विकसित भारत 2047 हे स्वप्न साकार करपी बजेट आसा। दिस इज अ फाउंडेशनल बजेट फॉर विकसित भारत 2047। ह्या बजेटात खास करून माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी जे 4 पिलर ह्या देशाच्या ज्याच्याविषयी उलयता काय, विच इज महिला शक्ती, युवा शक्ती, किसान शक्ती आणि गरीब कल्याण, ह्या 4 पिलराचेर आधारित हे बजेट आसा। निश्चितरित्या ह्या बजेटात महिलांच्या खातीर, युवावांच्या खातीर, किसानाच्या खातीर आणि गरीब कल्याण कोणूच उपाशी उरचो न्हय म्हणून सगळे प्रायोजन केल्लें आसा। आणि फुडल्या 25 वर्सांचो फाउंडेशन स्टोन ज्या पद्दतीन आमी म्हणटा की महिला, युवा, किसान हांच्या खातीर स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग, इनोव्हेशन एंड टेक्नॉलॉजी हाजो यूज कशा पद्दतीन आमी करपाक जातलो हे ह्या बजेटात साफ आनी क्लियर केला। हे अंतरीम बजेट जरी असलें जाल्यार हे दिशा दिवपी बजेट आसा आणि निश्चित फुडल्या 25 वर्सांचो विचार करपी हे बजेट आसा। गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्सचे अध्यक्ष श्रीनिवास थेंपो हांणी अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी संसदेत सादर केल्ल्या अंतरीम अर्थसंकल्प 2024 ते 25 चेर खोस उक्तायल्या। तांणी सांगलें की अर्थसंकल्पान पर्यटन, नुस्तेमारी आनी हेर क्षेत्रांत प्रगतीची वाटचाल करप खूब सोपें जातलें। I think this is a great opportunity for Goa's tourism sector as well as the government. Goa is already an international brand, but I think this will give a more fillip to the tourism sector, and I hope that the tourism sector gains from these initiatives. And I think she's also talked about fisheries,
I think there has been special scheme for fisheries. We have to read the budget. So I think a lot of positives, the continuation of the reform process, structural reforms, balanced development, where Goa would probably stand to gain. So all in all, I think, we are a bright spot in a very challenging world environment. And I think Goa has a unique position in terms of taking advantage of various schemes that she's announced. गोय चेंबर ऑफ कॉमर्सच्यो वांगडी प्रतिमा धोंड हांणी ह्या अर्थसंकल्पाबद्दल आपली प्रतिक्रिया उक्तायली. दवरला की बाबा ह्या गव्हर्मेंटान की आमी गरिबांक वयर काडपाक ऑलरेडी काडिल्ले आसा आनीकूय आमी गरिबांक वयर काडपाक जाय. ताका लागून ताणें खुबश्यो योजना तांच्या खातीर केल्ल्यो आसा. तशीच विमेन एंटरप्रेन्युअर्स विमेनांचेर तांणी खूब स्ट्रेस दिल्लो आसा. तशेंच युथा खातीर सुद्दां स्टार्टअप्स जे जाले आतां स्टार्टअप्सांक आनीकूय तांकां प्रेरणा दिवपा खातीर तांच्यांनी फुडें हे जी स्कीम पयली आशिल्ली तीच फुडें कंटिन्यू केल्या. दॅट इज अ व्हेरी गुड थिंग बिकॉज दे निडेड इट. फार्मर्सांकूय खुबश्यो स्किम्स तांणी दिल्ल्यो आसा आनी फार्मर्स ना जाल्यार आमचे फुडले बिजनस जावंक शकना. म्हळ्यार कसलेय बिजनस करता जाल्यार फार्मर्स थ्रूच जाता. ताका लागून तांकांय बीन ज्यो स्किमी दिल्यो तांचेय फायदो ते घेतले हें हांव शुअर आसा. कारण ताचे पयलीं तांणी घेतिल्ले आसा आनी तांकां खबर आसा की हो गव्हर्मेंट फार्मर खातीर सुद्दां काम करता. न्यायालयाच्या आदेशा उपरांत न्यायव्यापी तळघरात आयज सावन पुजा अर्चा सुरू जाली. ह्या वेळार भाविकांनी दर्शन घेवपा खातीर खूब गर्दी केल्ली. न्यायालयाच्या निर्णयाचेर भाविकांनी खोस उक्तायल्ली. भाजपाचे फुडारी अशोक बाजपेयी आनी व्यास कुटुंबाचे वांगडी जितेंद्रनाथ व्यास हांणी अदीक म्हायती दिली. प्रशासनिक व्यवस्था के तहत ये पूजा व्यवस्था तत्कालीन सरकार ने बंद कराने का काम किया था. उसकी कोई भी लीगल लोकस स्टैंडाई नहीं थी. आज जो लोगों की इच्छा थी कि वहां पर हम लोगों को गर्भगृह में जाकर के पूजा अर्चना का अवसर मिले, जो हमेशा से पूजा अर्चना वहां होती रही थी, पिछले 20 सालों से 25 सालों से बंद थी, तो उसको दोबारा प्रारंभ करने का निर्णय अदालत ने लिया. बड़ा समीचीन और बहुत आवश्यक है और मैं इसके लिए अदालत को भी बधाई देता हूं और तमाम वो श्रद्धालुओं की जिनकी बहुत दिन की इच्छा थी कि वो जाकर के वहां पूजा अर्चना कर सके, वो पूरी होगी. हम लोगों को आज जो है बहुत खुशी हो रही है कि हमको जो फिर से अपने जो है पूजा करने का उस स्थान पर हमारे तहखाने में अपने अवसर मिला. ये बहुत खुशी की बात है. जब मंदिर है तो मूर्तियां तो रहेंगी ही और फिर स्वयं भूलिंग का मतलब क्या होता है, जो अपने से प्रकट हुआ हो, है ना. तो अगर आप तोड़ भी देते हैं ऊपर से तो भी नीचे वो जो है उनको आकृति मिलेगी. स्वास्तिक बना हुआ है, कमल की आकृति बनी हुई है और बहुत सी मूर्तियों की है उसमें आकृति. खबरापत्रांत आता घेऊया एक लहानसा विसव. फ्रीडम फाइटर्स की कहानियां दिखाएंगे दूरदर्शन पर हर रविवार सुबह 11 बजे क्रिश, ट्रिश और बाल्टी बॉय. सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकी आयज फोंडे सांताक्रूज हांगा भारतीय जनऔषधी केंद्राचे उक्तावण जालें. ह्या कार्यावळीक शेती मंत्री रवी नायक, एनआरआय आयुक्त नरेंद्र सावयकार, फोंडेच्या नगराध्यक्ष रितेश नायक आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सर्वसामान्य लोकांच्या भलायकेची काळजी घेवपा खातीर स्वस्त दरान मेळपी वखदांची जनऔषधी केंद्रां देशांत स्थापन करपाचो निर्णय घेतला. ही वखदां जर उण्या दरान गरीब लोकांक मेळ्ळी जाल्यार ताची जीण सुसह्य जातली अशें भलायकी मंत्री राणे हांणी सांगलें. नरेंद्र मोदीजी आयज त्यांची कल्पना आसा सामान्य जनतेक आउटरीचच्या माध्यमान जायत्यो गोष्टी आमी करतात. आणि आयज जेनरिक मेडिसिन्स आयज तुम्ही पळयल्या की जेनरिक मेडिसिन्स आणि जे कंपनी ते जेनरिक मेडिसिन्स करता हे सगळे स्टार्ट कंपनीज आसा. आणि जे कंपनीच्या माध्यमांतल्यान आमी ब्रँडेड जे आमी घेतात तीच कंपनी आयज जेनरिक बी व्हडल्या प्रमाणात करता. सामान्य जनतेक एक्सेसिबल मेडिसिन्स आणि एक्सेसिबल हेल्थ केअर दिवपाक देशाचे प्रधानमंत्री खूप मेहनत करता. आणि हेज्या खातीरूच त्यांनी आता एक आउटलाईन केल्लो आसा की प्रत्येक मनशाक जेंका कोणाक आमच्या माध्यमांतल्यान सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जे कोण जनऔषधी केंद्र चालू करपाचो त्यांचो प्रयत्न पूर्णपणे सरकारान सहकार्य करपाची गरज आसा. शेती मंत्री रवी नायक हांणी ह्या वेळार आपले मत उक्तायलें. जे देशाचे प्रायम मिनिस्टर गरीब लोकांक लागून देशभर असल्यो जनऔषधी फार्मासी ओपन करपाची केला. देशभर सगळे कडेन
आनी गोंय आमकां म्हाका दिसता ही दुसरी जी आमचे येल्लूरकर फॅमिलीन म्हणजे येल्लूरकर मिस्टर येल्लूरकरान तेजी कुटुंबान हे इनिशिएटीव घेतले. म्हाका दिसता हे आमचे फोंडेकाराचे फोंडे तालुकाचे लोकांची हे सगळे तालुका लोकांची काळजी जातली आनी ते सवाय भितर मेडिसीन मेळटले जे 20 रुपयाचे 5 रुपयाक मेळटले जे सेम म्हणजे तेच वखद पूण 20 रुपयाचे 5 रुपया मेळटले म्हणजे इतले गरीब लोकांक हे सवाय मेळटले. हे सगळे प्रायम मिनिस्टराची आयडिया सगळी तरी देशभर लोकांक दिवपाची. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगले की फेब्रुवारी 6 तारखेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची जी सभा जावपाची आसा ती राजकीय सभा नासून ती सरकारी कार्यावळ आसा. विकसित भारत संकल्प यात्रा 2047च्या संदर्भात घेतिल्ल्या निर्णयाचेर प्रधानमंत्री मोदी उलयतले. केंद्र सरकाराच्या वतीन फाटल्या 10 वर्सांत गोंयांत जाल्ल्या वेगवेगळ्या उदरगतीच्या कामाचो अहवाल 6 फेब्रुवारीच्या सभेत आपूण मांडटलो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. जी 6 तारखेची मिटींग जाता हांवें त्या मिटिंगेन मुद्दामून म्हटलं इज विकसीत भारत विकसीत गोवा 2047 फाटल्या 10 वर्सांच्या कार्यकाळात गोंयांत जाल्लें काम खूब मोठ्या प्रमाणात ह्युमन रिसोर्स जाका आमी म्हणटात जो डेव्हलप करपा खातीर आमी एड्युकेशन सेक्टरात स्कील एड्युकेशनात ITN आसतलो बाकीचो ग्रॅज्युएशन सेक्टरात आसतलो वेगवेगळे आमी एप्रेंटिसशीप सुरू केली फेलोशीप सुरवात केली स्कील डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रीच्या अंतर्गत सुरवात केली स्किलिंग रिस्किलिंग जे सुरवात केला ट्रेनिंग दिवपाक ज्यो सुरवात केल्यो ह्यो सगळ्यो वेगवेगळ्यो गजाली ह्या जवळपास 10 वर्साच्या कार्यकाळात जाल्लो बदल आसा. आनी तेका लागूनच म्हणजे हे सगळे जेन्ना आमी इतके शोकेस केला म्हाका दिसता हे परत एकदा माननीय मोदीजीच्या फुडल्यान दाखोवपा खातीरय आमी विकसीत भारत विकसीत गोंय 2047 बट सगळ्या जाणांनी ह्या मिटिंगेक मुद्दामून येवचें. पयले फावटी आमी मेसेज दिवया माननीय मोदीजीक धन्यवाद म्हणपा खातीर माननीय मोदीजीक थँक्यू म्हणपा खातीर. गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळान येता त्या 8 ते 10 फेब्रुवारी मजगती दुसरे आंतरराष्ट्रीय एन्व्हायरमेंट अँड सस्टेनेबिलिटी समिट गोवा 2024 आयोजन केला. गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळान ही परिषद कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीच्या जोड पालवान आयोजित केल्या. या परिषदेचे उक्तावण गोयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी 8 फेब्रुवारीक सकाळी 10:30 वरांचेर जातले. या परिषदेक केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव गोयचे पर्यावरण मंत्री अलेक्स सिक्वेरा सुरेश प्रभू हजर आसतले. या परिषदे वरवीं उलयतना पर्यावरण मंत्री अलेक्स सिक्वेरा हांणी अदीक म्हायती दिली. The summit is going to cover various topics. There will be 10 plenary sessions, each on the theme of sustainable development. First session will be decarbonization. Second will be green credits. Third will be sustainable mining. Fourth, circular economy. Fifth, climate finance. Sixth, greening of industries. Seventh, scaling up green technology. Eighth, pathways to sustainable development. Ninth, water security and conservation. And 10, biodiversity conservation. We have given focus and importance to startup units also. Besides that, we recognize the fact that students of today are leaders of tomorrow. And therefore, we have encouraged them to participate in this summit also. शिवोलेच्या आमदार डिलायला लोबो हांणी आयज वेल्ला काणका हांगा भुमिगत वीज वाहिन्यो घालपाच्या कामाचो शुभारंभ केलो. ह्या कार्यावळीन वेल्ला काणकाच्यो सरपंच आरती च्यारी उपसरपंच दिनू कोरगांवकार आनी हेर पंच वांगडी हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना आमदार डिलायला लोबो हांणी सांगलें की शिवोली वाठारांतल्या खुबशा सुवादींचेर भुमिगत वीज वाहिन्यो घालपाचें काम पुराय जालां. आज गांवांय हे वीज वाहिन्यो घालपाचें काम रोखडेंच सुरू जातलें. खोदकाम करतना उदकाच्यो पायपलायनी फुटच्यो ना हाची जतनाय घेवपी अशें आपण संबंदीत खात्याक सांगलां अशें आमदार लोबो हांणी सांगलें. आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीन अंडरग्राउंड केबलिंग करपाचें हाय टेन्शन लायन चालू आहा. आमच्या शिवोली मार्ना विलेज पंचायत एरिया आख्खे अंडरग्राउंड केबलिंग जाल्लें आहा एक्सेप्ट फॉर दॅट मदले बाट विच फॉल्स अंडर ऑशेल फिडर त्या हितून पडटा. मागीर आमचे अंजुना
आमचो आख्खो कोस्टल बेल्ट अंडरग्राउंड केबलिंग जाल्ले आहा. आसागांव चालू आहा आमचे अंडरग्राउंड केबलिंग करपाचे. आनी आयच्या दिसा आमी वेल्ला काणका अंडरग्राउंड केबलिंग चालू करतात. PWD वॉटर डिपार्टमेंटाचो एकटो मनीस आख्खो वगत आसूंक जाय. येस, कित्याक ती पायपां अंडरग्राउंड ड्रिलिंग जाता तेन्ना लोकांची उदकाची पायपां फुटतात. जो एकटो मनीस ऑल द टायम हॅज टू बी प्रेझंट. वॉर्ड मेंबरांनी हेचें इन्स्पेक्शन करूंक जाय की सारकें करतात. कित्याक उदक खूब फावटी पयलां आमी अंडरग्राउंड ड्रिलिंग करता तेन्ना HDD मेथड भितर उदक फुटलेलें आसता. आय मीन पायपलायन. खबरापत्रांत आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. फ्रीडम फाइटर्स की कहानियां दिखाएंगे दूरदर्शन पर हर रविवार सुबह 11 बजे क्रिश, ट्रिश और बाल्टी बॉय. सिर्फ DD नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. विसवप्रांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. थिवेच्या सिरो मलाबार कॅथलिक इगर्जेचे वर्सुकी फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले. पॅरिसाचे पेट्रोन सांत थोमाच्या सांगातान हेर 7 सायबिणी माय, 7 जुजे, सांत साबस्तांव तशेंच सांत आल्फोन्सो हांची फेस्तां जाली. रेव्हरंड फादर जॉर्ज कुपायत हे फेस्ताच्या पयल्या दिसाचे पाद्री आशिल्ले, जाल्यार रेव्हरंड फादर मॅथ्यू मुथाशारेर हे दुसऱ्या दिसाचे पाद्री आशिल्ले. फेस्ताच्या मुखेल दिसा रेव्हरंड फादर अशोक कोलमकुड्डेर हांचे पाद्रीपण हांणी केले. व्हॅटिकनच्या खाला येवपी 24 संस्थां मदली एक संस्था म्हळ्यार सिरो मलाबार संस्था ही पुरायपणान पाप साहेबाच्या समन्वयान चलता. सिरो मलाबार संस्थेचो दर्जो हो सुई जुरिस मेजर आर्ची एपिस्कोपल कॅथोलिक संस्था आसून ताचे वांगडी संवसारभर आसात. उत्तर गोंयांत रावपी गोंयच्या सगळ्या भाविकांच्यो धार्मीक गरजो ही पॅरिश पुराय करता. आता पळोवया आयचे तापमान. पणजी वेधशाळेन कळीत केल्या त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 31.4°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 20.2°C इतलें नोंद जाला. खबरो सोंपूच्या आदीं परतून एक फावट पळोवया मुखेल खबरो. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी 2024 ते 25 वर्सां खातीरचो आयज अंतरीम अर्थसंकल्प मांडलो संसदेन. समाजातले 4 स्तंभ गरीब, युवा, बायलो आनी शेतकार हांच्या उदरगतीचेर दिला भर. हो हंगामी अर्थसंकल्प आसा सर्वसमावेशक आनी नाविन्यपूर्ण म्हळ्यार इन्क्लुझिव्ह आनी इनोव्हेटिव्ह, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्सचे अध्यक्ष श्रीनिवास थेंपो हांणी अंतरीम अर्थसंकल्प 2024 उक्तायल्या खोस. अर्थसंकल्पान पर्यटन, नुस्तेमारी हेर क्षेत्रांत उदरगत करप जातलें सोपें. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकी आयज फोंडे सांताक्रूज हांगा भारतीय जनऔषधी केंद्राचें केलें उक्तावण. शिवोलेच्या आमदार डिलायला लोबो हांणी आयज वेल्ला काणका हांगा भूमिगत वीज वाहिन्यो घालपाच्या कामाचो केलो शुभारंभ. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकता. ते खातीर आमच्या फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी, एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी आनी यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकता. तशेंच DD गोवा चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 पळोवंक शकता. इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता. नमस्कार.